देवाची विश्वास दवरून हांव येता देवाची विश्वास दवरून हांव येता तुजो उजवाड म्हजेर घाल तूं विश्वासी म्हूण कळय तुज्या ओची दोंगराची दोळीन म्हाका वाट दाखय देवाची विधी सोरी हांव येता कुशळटाय संतोष म्हाका दितोल्या देवाची विश्वास दवरून हांव येता देवाची विश्वास दवरून हांव येता तुका किर्तू संतोषान तुज्या कोरान म्हाका पावय बेटी सोशी हांव चोरता तुजे मुखार हांव येता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमी जायते फावटी ही उतरां आयकल्यांत देवा विरेंत आमचें जिवीत एक बोरवोसो नासलेलो शेवट पूण देवा सांगता तें एक शेवट नाशिल्लो बोरवोसो. आपल्या भौशीक जिवितांत जेजू तरेकवार मनशां मदें मिसळ जालो तांचे बरोबर भोंवलो आनी जियेलो. अशी ताच्या निर्शेल्ल्या आनी हावेस नाशिल्ल्या जिविताक ताणें नवी दिशा आनी बोरवोसो दिलो. आयज आमी बायग्योंत आंद्रे ह्या दोन दुतांची परब समोर रमता. कारवी तो पूण जेजूचो उलो आयकून ताचे भितर एक नवो बोरवोसो रचून आयलो आनी ताचो पाटलाव करून ताणें एक नवी दिशा दवरली. आयच्या सेवा धर्माच्या समोरमणीक आमी विशय घेतला जिविताक नवी दिशा आनी नवो बोरवोसो दिवंक आमचेशी राव. बायग्योंत फ्रांसीस शावेराकूय देवाच्या उतरांतल्यान नवी दिशा आनी नवो बोरवोसो मेळ्ळो. आयच्या नोवेनाचो दीस आमी मोणयारी यादनिकां आनी यादनिकी आपोवण्या पासत भेटयता. आमच्या यादनिकांनी नवो बोरवोसो दवरूंक आनी नवी दिशा आपणावंक आनी ती पोरजेक दिवंक ताका कृपा मागतना ह्या आपोवण्यांक अदीक भावार्थ्यांनी वेंग मारून बायग्योंत आंद्रेक आनी बायग्योंत फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून कोतकोत्यान मागुया. बाबा भणिनो बागयोंत आंद्रेन जेजूचो ताळो आयकलो आनी नवी वाट ताणें दवरली. जेजूचो खास पाटलावदार तो जालो. देवाचो ताळो आमच्या कानार दर दिसा घासता. देवाचो ताळो आयकून बागयोंत फ्रांसीस शावियरान जेजूचो पाटलाव केलो आनी आमकां गोंयकारांक हो बाबाड दिलो. ह्याच बाबार्थान देवाचो ताळो आयकून आमी वाडूंक आयच्या दिसा ह्या नोवेनांत आमकां कृपा मागुया. खरेच भशेन सगल्या पाद्रींक पासत आयचो दीस भेटयलो आसा. आमी सगल्या पाद्रींचो उगडास करून अदीक करून आमच्या गांवांत वावुरतेले पाद्री सगळे जे वावर करून गेल्या जे आसात तांचोय उगडास करून ह्या मिसांत आमी मागुया. चुकल्यात आमी जायते तरेनी
देवाचो ताळो आमी आयकून नवी दिशा आमच्या जिवितान घेवंक आमी विसरल्यान आमी पातकी म्हूण ओळखून देवाचे काकलुतीक उलो मारुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटा. सौम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुपुता सौम्या देवा देवाचे शेळे तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. भोव व्हडत्या देवा आमच्या मोगाळ बापा शिव वर्तमान पोरगोटूंक आनी पोरजेचो गवळी जावंक जेजून विचून काडलेलो बागयोंत आंद्रे आपल्या आपोवण्यांक पाडो दिवन कुर्सार मरो पर्यंत जेजूक विस्वाशी रावलो. ताचे विनवणेन आमकां सगल्यांक पूण भोव करून आमच्या गवळ्यांक शेवट पर्यंत जेजूक विस्वाशी रावूंक बळ दी. या आमी मागतांव आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागिवोन पावलोन रोमकाराक बरयलोले चिटी वेले वाचप. जेजू सोमी म्हूण तुज्या ओंटांनी उचारशी जाल्यार आनी ताका देवान मेलेल्यांतलो पुनोवन जेवण केला म्हूण कालसावन तावन सोतमानशीत जाल्यार तुमचें तारण जातलें. कालसावन तावन सोतमानल्यार मनीस प्रमाणीक जाता. ओंटांनी उचारून सांगल्यार मनशाचें तारण जाता. ताचेर विस्वास दवरता ती सगळीं कधीच लॉजीक सांपडची नात अशें पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणटच जुदेव आनी ग्रीक लोकां मदें कसलेंच अंतर नासलें कित्याक सगळ्यांचो सुमी एकलोच. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक पावूंक खूब ग्रेस तो कित्याक सुम्याची नांव घेवन ताका उलो मारता तितल्यांकूय
तारण मेळटलें. पूण ताचेर बाबाट दवरल्या शिवाय ताका उलो मारतलीं कशीं आनी ताची खबर आयकल्या शिवाय ताचेर बाबाट दवरतलीं कशीं. खबर परगटपी आसल्या शिवाय आयकतलीं कशीं आनी ताका धाडल्या शिवाय परगट कोत्तलीं कशीं. आनी पवित्र पुस्तक तेंच सांगता. बरी खबर हाडटा तांची पावलां कितलीं सोबीत, पूण बरी खबर सगळींच मानून घेनात. देखूनच इजायस म्हणटा, सर्वेस्परा आमी परगटलां ते कोण सोत मानता. म्हणटोच क्रिस्ताचो निरोप परगट जावंक कानार पडचो आनी तो कानार पडून बावाट उत्पन्न जावचो. तर हांव विचारतां, तो तांच्या कानार पडूंक ना बी? दुबाविरेत कारण शेकांचे प्रितुमीचेर ताचो ताळो गाजता. सर्वेस्पराच्या शिमा पर्यंत ताचो संदेश पावता. देवाचें उतोरें. देवाचे बडोपकार. आमचो जबाब गावून जातलो. शेकांची प्रितुमीची ताचो ताळो आयकूंक येता. जबाब. शेकांची प्रितुमीची ताचो ताळो आयकूंक येता. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. मळब ताच्या हाताची काम परगटता. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. जबाब. शेकांची प्रितुमीची ताचो ताळो आयकूंक येता. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच. ताळयांचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेकान शेक प्रितुमीचेर ताचो ताळो गाजता. संवसाराच्या शिमापुर्यान ताचो संदेश पावता. जबाब. शेकांची प्रितुमीची ताचो ताळो आयकूंक येता. उद्गाराक सोगली उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. Matewa pormoni Jesu Christaचे शुभ वर्तमान. Moima tuka somia. गालिलीच्या दर्या देगेर चलतना जेजून दोगा बाबांक एकलो पेद्रू म्हणटात तो शिमाव
आनी ताचो भाव आंद्रे दोरयांत जाळ मात्ताले तें देखले. ते खारवी आसले. ताणेन म्हणलें, म्हज्या फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशाक दोत्ता तसले खारवी जायशी करतलो. आनी रोखडेच जाल सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंयच थावन फुडें वचून आनीक दुसरे दोग भाव जाकोब जेबेदेवाचो पूत आनी ताचो भाव जुआंव ओड्यार जेबेदेवा आपल्या बापायच्या सांगाता आपल्यो रापण्यो शिंवताले ते ताणेन देखले आनी तांकां आपयलें. रोखडेच रापणी आनी बापायक सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या पिढीच्या बाबा भयणीनो, आयज विशय म्हाका दिला ते तुमचे मुखार हांव दवरूंक सोदतां. जिविताक नवी दिशा आनी बरवसो दिवंक आमची शिराव. आमची शिराव साद्या उतरांनी हाची सोजमणी म्हणल्यार एक आमंत्रण वो एक इन्विटेशन. आयज आमी चिंचणी डिनरीचे सुमार 12 फिरगोज आमी खेरीत भाशेन हेंचें आमंत्रण आयज आमकां दिलां. मीस भेटोवंक आनी मिसा वरवीं खेरीत भाशेन मागणी करूंक आमी सगळीं येयल्यांत. जायतीं जाणांक हें आमंत्रण आमी दिलोलें, येयात. थोडीं जाणां येवंक ना. थोडीं जाणां बेपरवा केल्यात. थोडीं येयल्यात. थोडीं काम सोडून आयज आमचे मदें आसा. ह्या आमच्या गोंयच्या सायबा पांयाशी आमी येयल्यात आयज देवा लागीं मागूंक. ताचो आदार खेरीत भाशेन आमकां आनी आमकां गोंयकारांक सगल्यांक. मोगाल बाबुरीनो, आयचे विशय हांव 2 वाटांनी तुमचे मुखार दवरूंक सोदतां. एके वाटेन संवसारी वाट आनी दुसरें ओत्मीक वाट. तो पयलो बाबुनीनो संवसारी वाटेन हो विशय जिविताक नवी दिशा आनी नवो बरवसो दिवंक आमची शिराव. ह्या संवसारी वाटेन बाबुनीनो 2 भाग आसात. पयले म्हणल्यार फिजिकल प्रेझेन्स ऑफ अ पर्सन आनी दुसरें इमोशनल प्रेझेन्स. हे 2 भाग मनांत तुमचें घालतना जिविताक नवी दिशा हाचें पयले विशयचो भाग तो आमच्या मनांत पयले आमी दवरुया. बाबुनीनो, आमची शिराव हें एक फिजिकल प्रेझेन्स दर एका मनशाचें. 4 दीस फाटीं म्हाका एका म्हज्या इश्टान एक फंक्शनाक एक आमंत्रण दिल्लें आनी घरा कडेन यो म्हूण आपयलोलें म्हाका. ताजी घरची सोयरी सगळीं आसली आनी तांगेर एक ल्हानसो 3 वर्साचो एक बाब आसा. हो ल्हानसो बाब भयणीनो आपल्या आवयक कसोच सोडिना. ताका सकल मातसो दवरलें जाल्यार रोखडोच रडटालो आनी कोण जरी ताका हाक्यांत घेता जाल्यार रोखडोच रडटालो. आपल्या मामीक सोडून आनी कोणाकूच वा डॅडीक सोडून आनी कोणूच ताका नाकासलें. फिजिकल प्रेझेन्स आमची शिराव बाबीनो. फिजिकल प्रेझेन्स एकदम गरजेचें. सायकोलॉजिस्ट रिसर्च करून अशें म्हणटा, चिल्ड्रन फील फ्री
and safe before their parents. आनी हे फिजिकल प्रेझन्स बाबीनो आमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत आमकां खेरीत भाशेन तांकां मम्मी डॅडी जायच आनी कोणच नाका तांकां. इमोशनल प्रेझन्स हें कोणाच्या जिवितांत आमकां चड दिसता बरी करून तरणाट्याच्या जिवितांत. बाबीनो आयज तरणाटी हे इमोशनल प्रेझन्साक इतले ताण येतात की तांकां आवय बापूय नासतनावय तांकां चलता पूण तांकां मोगेचो सांगात जाय. सगळे वेळार आपल्या मोगी सांगाता ती रावंक सोदतात, वेळ सारूंक सोदतात. इमोशनल प्रेझन्स ऑफ देअर पार्टनर. जायतीं जाणां मोगान पडटात, पळोवन धांवतात, काजारूय जातात. आनी काजार जावन जायतीं जाणां बरें जिवीत जियेतात आनी थोडे फटवतात. पूण काजारी जिवितांत बाबडीनो एकदम गरजेचें सांगाता रावतना जेजूक आपल्या जिवितांत सदांच उदी करून जागो दिवंक. जेजू जरी आमच्या काजारी जिवितांत आसा जाल्यार, तो आमच्या सांगाता आसा जाल्यार कितलेय आडकोडी त्रास आमच्या जिवितांत येयत तो आमकां केन्नाच फटोवचो ना. देखून मोगाळ प्रिय बाबीनो काजारी जिवितांत आमकां खेरीत भाशेन हो एकामेकाचो सांगात आमकां मेळटा. सो पयलो भाग संवसारी वाटेन फिजिकल प्रेझन्स ऑफ अ पर्सन एंड इमोशनल प्रेझन्स. दुसरो भाग बाबणीनो जावन आसा ओत्मीक प्रेझन्स म्हणजे संवसारी आनी ओत्मीक वाटेन. आनी हो ओत्मीक वाटेचो प्रेझन्स बाबीनो आयचो विशय दुसरो जावन आसा नवो बरवसो दिवंक. हो फिजिकल आनी इमोशनल प्रेझन्स इज टेम्पररी. भुरग्यांक 3-4 वर्सांची तांकां आवय बापायचो सांगात जायच. मोग्याक वो मोगीक सांगात जियेतना कांय वर्सां जियेतात, सांगात रावतात आनी उपरांत हो मोगाचो सांगात जाय तो वेळ उरूना. पूण स्पिरिच्युअल प्रेझन्स हो सासणाक उत्ता. इट इज अ व्हेरी स्ट्रॉंग बॉन्डिंग. आनी देखून बाबणीनो ह्या संवसारांत जियेतना जेजू आमकां हें शिकोवंक आयलो. तो आमचे मदें जल्मलो, आमचे पासत मेलो, खुर्सार ताणें बाबीन आमचे पासत इतलें कोस सोंसलें. सासणाचें जिवीत आमकां दिवंक, न्हय संवसारीक जिवीत. आनी देखून जेजू आमकां सदांच सांगतालो हे राज, हे संवसारचें राज म्हजें न्हय, म्हजें राज सासणीक जिविताचें. आनी हेच सासणीक जिवीत जावन आसा बाबीनो एक ओत्मीक वाटेन आमी सगळ्यांनी चलूंक. हे सासणाचें जिवीत बाबणीनो सदांच आमकां उगडास दवरता. देखून जेन्ना आमची कोणूय घरची मेलोले जाल्यारूय आमी तांकां सदांच उगडास करता. कित्याक हो बरवसो आसा की मेलोले जे आमचे मुखार गेलात तांचो उगडास करून आमची एक मेमरी सदांच उरता. आनी जेजून आमकां हेंच सांगलें, हे म्हज्या उगडासात करात. दिस इज द मेमरी दॅट वी हॅव कम टू सेलिब्रेट टुगेदर. आनी देखून बगल बाबीनो संवसारी वाट, फिजिकल प्रेझन्स, इमोशनल प्रेझन्स इज ओनली टेम्पररी. सासणाचें जिवीत इज एवरलास्टिंग. आनी हे सासणाचें जिवीत बाबणीनो आमचो सान फ्रांसीस शावियर खेरीत भाशेन ह्या देवाच्या उतरांतल्यान हे सासणाचें जिवीत ताका मेवलें. आनी हे सासणाचें जिवीत परगटूंक तो सगळ्यांक भोंवलो. गोंयांत येयलो, जपान गेलो आनी उपरांत चायना वचूंक सोदतालो. पूण चायना पावूंक ना आनी परत आयज तो आमचे मदें आमच्या गोंयांत तो आसा. सासणाचें जिवीत आयज जी शुभ वतन बाबा आयज सेवाधर्मीक परब आमी समोरता बागीवेंत आंद्रेचो. बाबणीनो ताकावय जायतीं स्वप्नां आसलीं. बागीवंत फ्रांसीस शावेर भाशेन व्हडलो मनीस जावंक सोदतालो संवसारी वाटेन. पूण देवान ताका, जेजून ताका आपयलो, यो ताका आमंत्रण दिलें आनी सगळें सोडून, आपली जाल सोडून तो जेजू फाटल्यान गेलो सासणाचें जिविताक. सासणाचें जिविताक बाबीनो एक व्हडलो इनाम आसा. संवसारी जिविताक इट इज अ नेम विच विल नॉट लास्ट फॉर एवर. बट सासणाचें जिवीत जो देव दिता बाबीनो हो थोवो आमी सगळ्यांनी जोडूंक गरज. आनी देखून मोगाळ प्रिय बाबणीनो आयज आमकां कितें जाय? संवसारी जिवीत जाय
की बरवसो जो देव आमकां दिता ते आमकां जाय हे आमी विचून काडूंक गरज. मगर प्रिय बाबूनी आयचे वाचपाचेर आमी जोडी नदर मारल्यार खेरीत भाशेन भाग्यवंत हे आयचे वाचपा आमकां आपयता की जो मनीस खेरीत भाशेन जेजूक सोमी म्हूण आपल्या ओठांनी परगोडटा आनी मेदलोतलो जिवन जालो ताका काळजान सत मानता, ताका नितीवंतपणान ताका तारण मेळटलें. जेजूचेर बाबत दवरता तो लोचेक केन्नाच सांपडना, पूण ताचे भितर एक नवो बरवसो बाबडीनो आसा. आयज हांव आनी तूं ह्या देव मंदिरांत आमी ह्या भाग्यवंता कडेन येयला बिकॉज इट्स ऑफ अ होप. एक बरवसो आमकां सगल्यांक जाय जिवितांत. आयज बरवसो नासतना बाबीनो आमी सगळीं फटवतलीं, विल बी चिटेड. बट सासणाचो बरवसो हो जो देव दिता बाबडीनो आमकां खेरीत भाशेन एक बरें जिविताचें तूं आमकां फुडें काडटा. मगर प्रिय बाबा भयणीनो, आमी आदवेंताच्या काळान भितर सरल्या आनी पयली आदवेंताची वाट इज द कॅन्डल ऑफ होप. हो होप बाबडीनो आमकां जरी जिवो आसा जाल्यार आमकां खुशालकाय तितून मेळटलें. आमकां कोणूच केन्ना फटोवचो जावचो ना, कित्याक होप ब्रिंग्स लायफ. मगर प्रिय बाबीनो, ह्या मिसांत वांटो घेतना होच बरवसो भाग्यवंत सान फ्रांसीस शावियर, भाग्यवंत आंद्रे हो बरवसो घेवन आपलो जिवीत एक नवी दिशा दिवन ते जेजूक खेरीत भाशेन सगळें करूंक ते पावले. भाग्यवंत आंद्रेक बाबडीनो एक एक्स क्रॉसाचे वाटेन ताका धरून बांदून ताका जिवीशी मारलो. बरवसो निमाणें गोडीक पर्यंत की म्हजो जेजू म्हजो सांगात केन्नाच सोडचो ना. बाबीनो, ह्या मिसांत वांटो घेतना हीच कृपा आमकां सगळ्याक मागुया. ऑल दॅट वी वॉन्ट इज इटर्नल हॅपिनेस. संवसारी जिवीत आयज आसा, फाल्यां आसना, पूण सासणाक जिवीत सदांच उरतलें. हेंच जोडूंक हेंच आमकां सगळ्याक मेळूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत बापाची कृपा सगळ्याक मागुया. सगळीं उबी रावया. निराशी जाल्ल्या काळजांक बरवासो आमकां गोठाय दिता. ह्याच बरवाशान बरोवन ह्या वेळार आमची मागणी देवा मुखार घालुया. मोच्या फाटल्यान येयात आनी मनशांक दवरतात तसले खारवी हांव तुमकां करतलो. आमच्या ओत्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचो पाटलाव करतना आपल्या खाल आशिल्ल्या भावार्थ्यांक नवी दिशा आनी नवो बरवसो दिवन तांकां क्रिस्ताक जोडून घेवंक बापा लागीं मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो तालो भोक्तीपणान मारता. आपली जाळां सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. आमचे सरकारी फुडारी तरेकवार ताळण्यांच्या जाळांत घुस्पून रावून पोरचेचे उदरगती वाटेर आडकोलींचे फातर जायना जावंक, पूण सगळे मेकळीकायेन आपलो वावर फुडें व्हरून पोरचेक नवो बरवसो तांणी दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो तालो भोक्तीपणान मारता. बरी खबर हाडटात तांची पावलां सोबीत. जेजूचो अनुभव घेतलोली आमी सगळीं नवे दिशेन आनी नव्या बरवशान ताका गवाय दितलीं नीज आनी खरी पाटलावदारां जावं म्हूण बापा लागीं मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो तालो भोक्तीपणान मारता. ताची खबर पोरगोट केल्या शिवाय आयकतलीं कशीं? जेजूची बरी खबर पोरगोटून पोरचेक नवी दिशा
आनी बोरवोसो दिवंक देव आपोवण्या खातीर वावुरतात त्या आमच्या 2 प्रांतीक केंद्रां पासत मागतांव आनी पाद्री ब्रादर आनी माद्री जावंक जायतीं आपोवणी आमचे मोदली देवान आपयल्यात पुराव म्हूण बापा लागीं मागुया. दोनिया देवाक आयक आमचो ताळो भोगतीपणान मारता उलो. स्वर्गीच्या मोगाल बापा, बाबार्थान केल्ली मागणी तुज्या फुड्यांत आमी दवरल्यान ह्या मागण्या वरवीं आमच्या जिवितान नवो बोरवांचो आनी नवी दिशा उत्पन्न कर म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. Kitek gautai tia undian, kitek gautai te kalshi, yaldik pavacha hatan, kite virir to portai, kitek gautai tia undian, kitek gautai te kalshi. Yaldik pavacha hatan, kide virir dobotai, mozawat mumariku, moche kali salimon, mozo sondos salitu, sublimochi chinkata. उबी रावया. म्हज्या बाबा भणीनो हे मोची आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या ताणलें बलिदान आपल्या मनांखारी मोहिमे आमच्या नाके पवित्र शुभेच्छा दवा सर्वेस्पोर मानून घेऊ. स्वर्गीच्या बापा, बागयोंत आंद्रेच्या पोरबे दिसा तुका भेटयता त्या देण्या वरवीं आमीच तुका मानो आनी तुजे पदवेन बदललोली ती देणी परतून घेवन नव्या बळान आमी बरो एपोरी तूं आमकां दिताय त्या कुर्साक वेंग मारून सोडवणेच्या कामांत जेजूचे सहकारी जावंक आनी सासणांक ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा भोगूंक आमी पावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय मागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर काळ्यांनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणीक गवळ्या तुजो इन तूं कदीच सांडिनाय, पूण बागयोन धर्मदुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या इंडाचे गवळी तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवदुतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दोलबरां संगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Sorgi tu
वस्तू पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेनी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सस्नी कोराचे हें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात भावार्थाचो घूट पोरगोटुया तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेंचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरो असो धड मेल्या ती आमची भाव भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुज्या इश्टा गोटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळसलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मरी देवाची माये संगती भाग्यवंत सुजेतीच्या पोती भाग्यवंत दोमदूत आंद्रे आनी सगळ्या भक्तां सांगता सासणाच्या सुखांत आमकां सगल्यांक वांटो दी तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गांवक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमेन बाबा भणीनो देव आमच्या जिवितान बोरवांचो उत्पन्न करता आमी जायत्या तरेनी निराशी जाता बोरवांचो सोडून दिता आमी भाग्यवंत आंद्रे भशेन जेजूचो ताळो आयकून आमचो बोरवांचो त्याच जेजूचेर गोट धरून करून आमचें जिवीत सगलें ह्या मागण्यांतल्यान बापाक आमी ओपोवन दिवया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं
तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव. तशी आमची पातकां भुगोस, आनी आमकां तालनीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल, आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसो. हसत्या तोंडान मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काचले आमची कावलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काचले आमची कावलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काचले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, जिव्या देवाच्या पुता, बापाचे कुशे पोरमणे आनी पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुज्या मन्ना वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे भोव पवित्र कुडी आनी रक्ता वरवीं सगळ्या म्हज्या खोटेपणांतलो आनी सोर वायटांतलो म्हाका निवार, आनी सदांच तुज्या आज्ञा पाडूंक म्हाका आदार दी, आनी तुजे सोशिल्लो वेगळो सरूंक कधीच निर्म नाका. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना, पूण तुज्या काळुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सगळीं बसुया. सासणेच्या जिविताक सांबाळ. कातोलीक धर्मान जाणी बातिजमाचो संस्कार घेतला, फकत तांणीच कोमयाव घेवंक आपल्या जाग्यार उबी रावची. तुमी कोमयाव शेवल्या उपरांत तुमी बसचे. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may stand in their places to receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. वे कैथोलिक जिन्होंने कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है, वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए अपने जगह पे खड़े रहे. Santa Sancta, Shelian Cantar, Moji Volvi, Victor Solar, Conuito Sau, Satlo Salvar, Sorong Taka, Subamudar, Sorong Taka, Subamudar.
विश्वास तुझे देवता विश्वास सदाच तुझे आमाशिल्या गोल्या जेसू 예같이 도볼 소모 되었다 위스와스 두지 되었다 위스와스 소단 두지 아마시냐 골야 지수 예같이 도볼 소모 Sorgasaku Ainandivu Dusmanatli Surutimu Moja Shiliang Ailagivu Sasnik Jivit Moshe Bantu Sasnik Jivit Moshe Bantu Deota Viswas Tuche Deota Viswas Sadans Tuche Amashinyang Golya Jesu Yekatsidan Dovor Somon Deota Viswas Tuche Deota Viswas Sadans Tuche Amashinyang Golya Jesu Yekatsidan Dovor Somon Borokoli Aushilianzo Dajikati Doyar Moru Aylar Dusman Apolona Danka Solun Awotsona Danka Solun Awotsona Deota Viswas Tuche Deota Viswas Sadans Tuche Amashinyang Golya Jesu Yekatsidan Dovor Somon Deota Viswas Tuche Deota Viswas Sadans Tuche Amashinyang Golya Jesu Yekatsidan Dovor Somon आमचे दोळे आमी दांपुया आनी थोडो वेळ ओगेपणान आमी सारुया. जेजू आमच्या काळजांत आयला. आमच्या जिविताक तो एक नवी दिशा आनी नवो बरवासो दिवंक सोदता. काळजांत आयिल्ल्या जेजूक आमचें जिवीत आमी उक्तें करुया. ताच्या कडल्यान फावो जाल्ली आनी आमी अणभवलोली सोर बरेपणा खातीर आमी काळजाचे खोलायेंत थावन ताका आमी दिन वासुया.
उभी राहूया. प्रार्थूया. बापा, धर्मदुतांच्या हातांतल्यान आमकां पावलोले जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण आमी घेतलां. ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमच्या काळजांनी वाडो आनी उर्बेन बरोवन आमच्या बाबा भयणींक जेजूशी ओडून हाडूंक आमकां कृपा मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मिसाची बॅट समोरून लावल्या. पाद्री एलेक्स डिसोजा आनी देवाचे उतराची मोडणी केलोल्या पाद्री जुझेफ फेर्नांडिसाक आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्यांक आमी दिनवासता. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य असो तुमचे सव्य आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भागिवंत फ्रांसीस शावेराचे नोवेनाचे मागणे आमी सांगातान करुया. भागिवंत फ्रांसीस शावेरा, भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान जेजूच्या मोगान तुझें काळीज तुझें काळीज सोगलेंच लासतालें. सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी देसांनी तूं गेलोय गेलोय आनी तुजो जीव आनी तुजो जीव जोरोन मेलोय. जोरून मेलोय. ह्या पासत पासत बापान तुका स्वर्गार तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो मोहिमेन बोल्लो. आनी संवसारान संवसारान तुजी कूड लेगून तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. कुसूंक दिना. ह्या देण्या खातीर खातीर संतोषान आमी बापाक दिन वाचता. आमी बापाक दिनवासता. आनी आतां आनी आतां आमचेच पासत आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. विनंती मागता. ह्या वेळार जोन एकल्यान आपणाक जाय ते आमच्या काळजाचे आवंडे ओत्रेक भाग्यवान फ्रांसीस शावेराचे विणोनेन भावार्थान बापाक उबारुया. खेद भाशेन आयच्या दिसा मुणयारी यादनीकपणा खातीर आनी मोठवाश्या पासत आमी मागता. तांचोय उगडास करून तांचे पासत मागुया. आकाडणेच्या घरांत आकाडणी कोतल्या आमच्या सिमनारिस्तान पासतूय आमी मागुया. आमचे ओत्रेक आमचे ओत्रेक बापाक मानतात जाल्यार बापाक मानतात जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण पावय मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटा. आमेन. आमेन. San Francisco Xaviera, tuji kuru koya shara, tu Jesu cha soy nika, soda soy divo on kor maka, tu Jesu cha soy nika, soda soy divo on kor maka. San Francisco Xaviera, tuji kuru koya shara, tu Jesu cha soy nika, soda soy divon kor maka, tu Jesu cha soy
सगळ्यांनी सोकासायेन माटवांतली भायर सरची. आयज भागिवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 7वो दीस. दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ सकाळी 5, 6:30, 8, 9:30, 11, 12:30, दोनपारा 2, 3:30, सांजे 5 आनी 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन. सोंदानाचो संस्कार वो कुमसार जावंक सोतात आनी बाजिलिकेच्या साकिस्तींत सकाळचे 5:30 ते 11:30 आनी सांजेची 2:30 ते 5:30 पर्यंत वचून येता. चोत्राय दोरची आयज सांजे कुमसारां आसची नात. तशेंच 2 तारखेर सांजेची कुमसारां आसची नात आनी पोरबे दिसा दिसभर कुमसारां आसची नात. कोणाक फाल्यांच्या दिसाक मिसाची वाचपां बरे तरेन करची खुशी आसत जाल्यार तुमी बाजिलिकेंत लिटर्जी टेबलार वचून मेळचे. फुलां भेटोवंक सोदतात जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत दिवंक येता. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलोली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत वचून तुमी ते दिवचे. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचे. भागिवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाच्या सेवाधर्माच्यो पुस्तिका कोणाक जाय जाल्यार कंट्रोल रुमांत वचून विक्रेक घेवच्यो. तशेंच आमची व्हॉलंटियर्स माटवांत ह्यो पुस्तिका विकूंक घेवन आसात. दर एका पुस्तिकेचे मोल 20 रुपया. बाजिलिकेंत ओगेपणांत पवित्र संस्काराची बोजवण चालू आसा. कोणाक खुशी आसा जाल्यार थोडो वेळ जेजूस सांगाता थंयसर सारूं येता.